भाजपाचे लोकसभेचे उमेदवार आयज दिल्लीत निश्चित जावपाची शक्यताय आसा। उमेदवार निश्चिती खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे घडये दिल्ली वचूये। उमेदवार निश्चित करचे पयलीं गोंयच्यान धाडिल्ल्या नावांचेर खोलायेन चर्चा जातली। हातूंत भाजपाच्या केडराच्या कांय जैतिवंत थारपी उमेदवारांक संद मेळटली ते पळोवचें पडटलें। उत्तर गोंयची उमेदवारी केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांकां मेळपाची शक्यताय आसली तरी लेगीत दयानंद सोपटे, दिलीप परोळेकार आनी दयानंद मांद्रेकार हांची नांवां लेगीत उमेदवारी खातीर दिल्लीत धाडून दिल्यात। दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत जैतिवंत जावपाचे तांकीचेर उमेदवार निश्चित जातलो खंय। दक्षिण गोंयांत ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार आनी बाबू कवळेकार हांचे मदीं सर्त आसा। लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेचेर काल दिल्लीन भारतीय जनता पार्टीची बसका जाल्ली। गोंय सत इतर राज्याच्या निवडणुकेचे उमेदवार ठरोवपाक लागून ही बसका आसली आनी काल इतर राज्यां सयत गोंय राज्याची सुद्दां हितून आस्पाव आसलो आनी त्या खातीर गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच राज्यसभेचे खासदार आनी भारतीय जनता पार्टीचे गोवा राज्य अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हे सुद्दां काल दिल्लीन आसले। काल त्यांची बैठक जाली अशी खबर कळटा आनी कदाचित आयज दनपार पर्यंत ती नांवां आमच्या फुड्यान येतली की उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांसून लोकसभा वेंचणुकेक भाजप तर्फे कोण उमेदवार हे रिंगणान आसतले। खरें तर उत्तर गोंयांसून श्रीपाद नाईक हांची नांव जरी फुडें आसा तरी त्यांच्या वांगडा दयानंद सोपटे, दयानंद मांद्रेकर आनी दिलीप परोळेकर हांची नांवां दिल्लीक धाडली गेलेली आनी तशेंच दक्षिण गोंयांसून पयलींचे खासदार नरेंद्र सावयकर हांच्या बरोबरच बाबू कवळेकर हांच्या नांवार चर्चा जाली अशें आयकपाक येता। खरें तर भाजपचो इतिहास पळयतना आमी सदींच पळयता की भाजपच्या कॅडराक पयले स्थान पयले प्रायोरिटी दिली वयता, पूण ह्या टायमार हे समीकरण बदलतले काय कितें, कारण ह्या घडयेक जी गोंयची परिस्थिती आसा, राजकीय परिस्थिती आसा ती मातशी वेगळी आसा। तो ह्या घडयेक कॅडराक म्हत्व दिलें वयतलें काय विनेबिलिटीक म्हत्व दिलें वयतलें हे पळोवपाची गरज आसा। आनी काल ह्या सगळ्या गजालींचेर, ह्या सगळ्या विशयांचेर चर्चा जाल्ली। हालींच जे रस्ते अपघात जाता म्हणा किंवा स्मार्ट सिटीची कामां आसा म्हणा किंवा दाबोळी एअरपोर्ट आसा, हो विशय हे जे गाजलेले विशय आसा ह्या गाजलेल्या विशयांचे जो इम्पॉर्टन्स आसा तो लक्षांत दवरून त्या पद्दतीन उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतले उमेदवार थारायले वयतले। आयज भारतीय जनता पक्षाची बैठक जावं शकता आनी त्याच्या उपरांत गोंयांत त्याची नांवां डिक्लेअर जावं शकता। तर आयज दनपार पर्यंत आमकां ही नांवां कळूंक शकता। काल दिल्लीन जी बैठक जाली त्या बैठकीन गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष तशेंच राज्यसभेचे खासदार दयानंद शेट तानावडे हाजीर आसले। काल जे बैठकीन कितें जालें त्याचो निर्णय कितें आसा आनी उमेदवार कोण आसा ते आयज दनपार पर्यंत आमकां कळूंक शकता। आमी ही अपडेट तुमचे पर्यंत घेवन येत रावतले। पळयत रावत गोमंतक टीव्ही। हांव विनायक सामंत, पणजी। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।